कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। आता एक धक्कादायक घडणूक आपल्या गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी खातीर एका प्रोफेसरान विद्यापीठातले एग्जामीचे पेपर चोरले। चोरिल्ले पेपरावरवी ते गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी एग्जामीत पयले आयले। हे पेपर चोरपा खातीर ते प्रोफेसरान आपले हेर वांगडच्या प्रोफेसरांचे कपाटाची बनावट चावी वापरून आणि कॉम्प्युटर एक्सेस करून पेपर फोडले। हे सगळे घडला ते बिहार, यूपी वा आनी हेर खंयचे विद्यापीठात न्ही जाल्यार आमचे गोय विद्यापीठात। नेमके घडले कितें आनी कशें ही गजाल भायर आयली कशी हे संबंधी प्रोफेसराचेर कारवाय जाल्या काय ना पळोवया गोमंतक टीव्हीचो हो एक्सक्लुसिव्ह रिपोर्ट। गोय विद्यापीठ राज्यातले शिक्षण क्षेत्रातली शिखर संस्था। मात हे शिखर संस्थेक सद्याक गिराण लागला काय कितें हो प्रश्न पडपाची कितलीच कारणां आसात। मात आता आमी तुमकां जे सांगतले ते आयकून तुमी कपलार हात मारतले आनी गोय विद्यापीठाच्या ह्या कारभाराचेर दुख्ख आनी तितलीच तिडकूय उक्तायतले। एक प्रोफेसर आपले गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी खातीर एग्जामीचे पेपर चोरता। ते पेपर चोरपा खातीर तो प्रोफेसर आपले वांगडचे प्रोफेसरांचे कपाटाची बनावट चावी मेळोवन ती उगडटा, ताचे कॉम्प्युटर एक्सेस करता। हे सगळे इतले खतरनाक कारनामे करून तो प्रोफेसर ते आपले गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनीक पेपर दिता आणि ते एग्जामूय दिता। दुसरे एग्जामीत ते चली थेट नापास जाले तेन्ना मात सगळ्यांच्या मनात दुबाव वाडलो आणि तांकां लवर प्रोफेसराचेर दुबाव आयलो। तांणी फुडले फावट सापळो रचलो आणि परतून पेपर चोरतना त्या प्रोफेसराक रंगे हात धरलो। अशे तरेन गोय विद्यापीठातले हे घडणुकेन विद्यापीठातलो कारभार एक्सपोज केला। ही सगळी म्हायती आमकां एका प्रोफेसरानूच दिल्या। ताचे फुडली धक्कोदायक बाब म्हळ्यार प्रोफेसरांनी हे विशीं अधिकृत म्हायती विद्यापीठाचे कुलगुरू मेरेन पावयली तेन्ना ताची चवकशी जाली। मात ताका खंय फकत तोंडी तंबी दिवन सोडलो। सद्याक ते चली सेकंड इयर पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता। ह्या सगळ्या प्रकाराचेर कांय प्रश्न उपरासतात ते अशे। एक प्रोफेसर एका गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी खातीर पेपर फोडपाचे गंभीर कृत्य करता जाल्यार ताचेर कारवाय कित्याक ना? हेर प्रोफेसरांनी दुसरे फावट रंगे हात धरूनय विद्यापीठाच्या कुलगुरून ताका फकत तंबी दिवन कसो सोडलो? ह्या प्रोफेसरा इतलेच ते चली दोशी ना काय? गोय विद्यापीठात चलपी गैरकृत्यांचेर कुलगुरू आडनदर करता काय? दैनिक गोमंतक आणि गोमंतक टीव्हीन ह्या प्रकरणाक वाचा फोडले उपरांत आता वेगवेगळ्या थरांतल्यान संतप्त प्रतिक्रिया येवपाक लागल्यात। सरकार आता ह्या प्रकरणाची दखल घेवन सकल चौकशे वरवीं कारवाय करतले काय हाचेर सगळ्यांची नदर आसा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।